गोयचे ज्येष्ठ नेते माजी मुख्यमंत्री आणि आत्ताचे आमचे ॲग्रिकल्चर मिनिस्टर म्हणजे कॅबिनेटात आशिल्ले तेंचो राती 12:30 ते 1:45 सुमार तांचो देहांत जालो. गोंय सरकारच्या वतीन गोंयच्या लोकांच्या वतीन हांव तांकां श्रद्धांजली ओंपता तांच्या आत्म्याक शांती लाभूं. इट्स अ ग्रेट लॉस टू द पीपल ऑफ द स्टेट ऑफ गोवा. मुख्यमंत्री जावन गेले ते सगळे काल हांवें भाशणांत म्हाका दिसता श्री रवी नाईक बद्दल पूर्ण आनी प्रत्येक प्रकल्प प्रत्येक गोश्ट प्रत्येक जे माझ्या मनान आशिल्लें तें उलोवपाचें उलोवन म्हणजे कितें आयलें खबर ना हांवें सगळें उलयलें गोंयचे जनतेन आनी भंडारी समाजाचो सगळ्यात व्हडलो नेतो आयज आमचे मदीं ना. खूब वायट दिसता सांगपाक की अचकीत आमचे गोंयचे नेते तशेंच बहुजन समाजाचे तेन्ना भंडारी समाजाचे नेते रवी नाईक हांचो अकस्मात देहावसन जालें. एक करारी असो नेता ताणें स्क्रॅच टू इतले पर्यंत आपली कारकीर्द घडयली. एक पर्व अशें आशिल्लें की रवी नाईक हें नांव घेतलें म्हटल्यार सुद्दां एक राजकारणान भितर जे कोण हे आसा तांकां धडकी पडटाली आनी अशें व्यक्तिमत्व आपलें एक नांव दवरून गेलें समाजान भितर.